गोंयकारांक येवकार. आयज परतून एकदा लायव्ह येवपाचें कारण म्हटल्यार वाळपय मतदारसंघाचो जो आमदार विश्वजीत राणे आसा, जो गोंयचो TCP मिनिस्टर आसा आनी हेल्थ मिनिस्टरूय आसा, तसोच वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट तेचोय मिनिस्टर आसा. हो आपणाक 17 ते 18 वर्सां राजकारणांत जाला म्हणटा आनी तेका लागून थंय तेका दिसता की तेका सगळेंच खबर आसा आनी नवीन आमदार कोण येयला तेंकां कांय खबर ना, तेंच्यांनी शिकपाची गरज आसा म्हणून. आयज जेन्ना सकाळी एसेंब्लीक वयताना प्रेसान तेका विजिटींग कमिटीचेर विचारले, जो विशय काल विरेशान एसेंब्लीन मांडलेलो, GMCची जी विजिटींग कमिटी एक जावपाक जाय, जितून सान अंद्रेचो आमदार जेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बांबोलीचे GMC हें हॉस्पिटल पडटा येदें व्हडलें, आनी आयज GMCन सारके फेसिलिटी गोंयकारांक मेळना, नाजाल्यार GMCन लोकांक त्रास जाता, हे सगळे गजाली हायलायट करपाक लागून, नाजाल्यार ते सगळ्या गजालींचेर चॅक दवरपाक लागून विजिटींग कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची म्हणून विरेशान मागणी केल्ली. ही मागणी हेच्याय पयलीं विरेशान केल्ली तेन्ना आमचो आमदार आर्जीचो आमदार विरेश बोरकर तेका मिनिस्टर विश्वजीत राणेंनी सांगलेलें की तूं मेमोरेंडम दी आनी आमी करया म्हणून. आनी जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमच्या आमदारान तेका मेमोरेंडम दिलें, तेका परतून उगडासूय करून दिली. पूण तो काल अशें फुड्यान आसलो की काल तो म्हणलो की तुका जाय ते आपूण करचोच ना. हेजें रिजन कितें? तुका जाय तसो हांव करचोच ना हें म्हणपाक रिजन कितें? की काल तेच्या पयर विरेशान तेका सिंपल सांगलें की 39A हो जो जागे कन्वर्ट करपाचे, गोंयचे दोंगर शेतां भाटां कन्वर्ट करून सेटलमेंट करून दिल्लीकारांक विकपाचे, दिल्लीकारांक हेल्प करपाचे, हो जो तुमी कायदो हाडला तो कायदो सोडून तुवें 70च्या लोकांचे जमनी, 70च्या लोकांचे जे जागे आसा ते तेंच्या नांवार कित्याक करूंक ना, आनी ते तुवें पयलीं करचे आनी मागीर असले कायदे हाडचे. पयलो कायदो जो तुवें हाडपाक जाय तो 70च्या लोकांचे जमनी नांवार करपाचे, तांकां मालकी हक्क दिवपाचे, आनी मागीर तुवें 39A 39B वॉटेवर कितें तुमकां जाय पळय तें मागीर सेकंडरी. आयज ते लोक 60 वर्सां जालीं तरी पूण आजून गुलामगिरीनूच आसा, आजुनूय तांकां स्वताचे जमनी तेंचे नांवार ना. जाल्यार हो विश्वजीत राणे तेका लागून तो पिसावलो. हो विश्वजीत राणे पिसावलो तो डायरेक्ट सांगपाक लागलो की आपूण विजिटींग कमिटी करपाचो ना म्हणून. पूण आयज जेन्ना तेका प्रेसान विचारलें, परते विचारलें, जाल्यार तेणी स्टेटमेंट केलें. जी स्टेटमेंट हेच्याय पयलीं करीत आसलो, हेच्याय पयलीं आर्जीचेर तेणी खूब स्टेटमेंटां केला, काळे कपडे घालून येता ते गुंडा, उजो गेलो तेल लायत, हे कोण भायले येवन आमकां शिकोवपाचें ना, IIT आपूण करून दाखयतलोच, आनी खूब अशी तेणी उतरां आनी स्टेटमेंटां हेच्या पयलीं दिल्लीं. तशेंच तेणी आयज स्टेटमेंट दिलें की आर्जीचो जो आमदार आसा तो नवो आसा, तेका खूब शिकपाची गरज आसा, आपणाक 17-18 वर्सां जालीं, सो आपणाक तेणी शिकोवपाची गरज ना, आनी आर्जीचो आमदार आसा हो सिरियस ना, आनी तो एक नवीन आमदार असल्या कारणान तेका विशय कळना, नाजाल्यार तो अभ्यास करून येयना, असली स्टेटमेंटां ह्या विश्वजीत राणेन केली. त्या विश्वजीत राणेक इतलेंच सांगपाक सोदता की आमचो आमदार नवीन जावं, पूण एकूच आमदार तुमकां सगळ्यांक घाम काडटा. जेन्ना घाटयांच्या बसतेचें रेझोल्युशन एसेंब्लीन विरेशान मांडलें तेन्ना सगळे तुमी BJPचे जे आसा हे सगळे तेच्या आंगार येयले. एसेंब्लीन सामके टाक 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 करून उठोवन सामके बोळ मारपाक लागले. एक रेझोल्युशन, एक 30 वर्साचो नवीन आमदार एक येता एसेंब्लीन एक रेझोल्युशन घालता आनी तुमकां सगळ्यांक हालोवन उडयता.
म्हटल्यार विचार करा की एक नवीन आमदार तुमची कितें हालत करतात. एक नवीन आमदार कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचे एक रेझोल्युशन घालता आनी तुमी सगळे जाण स्पेशली विश्वजीत राणे जो हांगा 70च्या भुरग्यांक व्हरून कॉन्ट्रॅक्टाचेर व्हरून जॉबाक उडयता तो ते बिल सपोर्ट करिना. म्हटल्यार 70च्या भुरग्यांक फक्त कॉन्ट्रॅक्टारूच कामाक रावपाक जाय हे तुज्या मनान आसा. 70च्या भुरग्यांनी फक्त 14-15 हजाराच्याच पगाराक रावपाक जाय, 10-15 वर्सां तोच पगार घेवन तेंच्यांनी काम करपाक जाय हे विश्वजीत राण्याचे स्वप्न आसा. नाले हे विश्वजीत राण्याचे षडयंत्र. हो विश्वजीत राणे जो सांगता 17-18 वर्सां आपणाक जाली म्हणून बरें आसा, व्हेरी गुड. 17-18 वर्सां तुका जाली जाल्यार 17 ते 18 वर्सां तुवें परतो तुका क्वेश्चन करता 17 ते 18 त्या राण्याच्या पोराक हांव प्रश्न करता की 17 ते 18 वर्सां तुका जी जाली ती 17 ते 18 वर्सां 70च्या लोकांचे जमनी नांवार तुवें कित्याक करूंक ना. 70चे जमनी अजून पर्यंत तांकां मालकी हक्क त्या लोकांक कित्याक दिवंक ना. 17 ते 18 वर्सां तुवें केलें कितें? उत्तर जाय. 70च्या लोकांक उत्तर जाय की तुवें 17 ते 18 वर्सां तूं राण्याचो पोर 17 ते 18 वर्सां असेंब्लीन वचोन कितें करतालो? दोनोपल फक्त बंगले बांदले, लोकांक गुलामगिरीन घातले, भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्ट जॉब केले आनी तांकां सांगलें तुका कन्फर्म करता म्हणून 10-10 वर्सां तांकां तशेंच तांकां कुसयले. केलें कितें? तूं आमकां सांगता न्हू कायदे शिकोवंक जाय, अभ्यास करपाक जाय. तुज्या डिपार्टमेंटान TCPचे A to Z कायदो आसा तो वायलेट जाता एवरी सिंगल डे. हिल कटिंग जावं, लँड फिलिंग जावं, मागीर तुजे रोड नासतना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जावं, हे सगळे कायदे ब्रेक करून तुमी दिल्लीकारांक आनी व्हडल्या बिल्डरांक तुमी सपोर्ट करतात. जाल्यार विश्वजीत राण्यान पयलीं TCPचो कायदो शिकपाची गरज आसा, अत्यंत गरज आसा. विश्वजीत राण्यान जर जाता जाल्यार आपल्या बापाय कडल्यान 70चे जमनी कशें षडयंत्र करून तेणी फॉरेस्टान घातले, गव्हर्मेंट लँडान घातले, एन्क्रोचर म्हणून घातले, आपले मोकाशे सेफ केले, आल्वारे लँड तेंच्या नांवार करूंक ना. हे कशें तेणी करूंक ना हे आयकचें आनी ते कशें करचें हें आमच्या कडेन येवन शिकचें. विश्वजीत राणेन सांगता 70च्या लोकांचे जमनी नांवार कशें करचे. तुजो बापूय काय तुका केन्ना सांगपाचोच ना. कित्याक 1972 सर्वे केली आनी सगळ्या 70क गुलामगिरीन तेणी घातले. 50 वर्सां तेणी फक्त लोकांक गुलामगिरीन घातले. तशें तुवें 17 ते 18 वर्सां त्याच बापायच्या पावलाचेर पावल दवरून तुवें परत लोकांक आनी गुलामगिरीन घातले. जाल्यार हें तुवें 17 ते 18 वर्सां तूं शिकोवंक ना, तुका तें जमोंक ना आनी 17 ते 18 वर्सां लोकांक तुवें फक्त आपले हुकुमशाय, आपल्या घराणेशाहीच्या अंडर गुलाम कशें दवरले. आतां हो विश्वजीत राणे विजिटींग कमिटी करपाक कित्याक सोदिना? GMCन आयज जर गेले, जर पळोवपाक गेले बारीक गजाली, टॉयलेटींची दारां सारकी ना, टॉयलेटींच्या दारांत खिळयो ना, नळाक सारकें उदक येयना, बेसिनांनी पाड पडला, कॅज्युअल्टीन गेले वयले सिलींग कॉलॅप्स जाल्ले आहा, लोक जंय बसता न्हिदता थंयसर फॅन ना सारके, वेंटिलेशन ना सारकें. लोकांक टेस्ट जर करतले जाल्यार टेस्टी बेगीन जायना, लोकांक टेस्टी भायर करचे पडटा, वखदां लोकांक वेलनेसान वचून घेवची पडटा. कोविड टायमाचेर ऑक्सिजन ना म्हणून 3,500 लोकांक मारून उडयले, ऑक्सिजनाचो व्हडलो स्कॅम करून उडयलो.
कोविड टायमाचेर ज्या भुरग्यांक घेतलेले काम करपाक सुद्दां 3 ते 4 वर्सां जाली ते भुरगे बाबडे अजून कॉन्ट्रॅक्टारूच आसा. तांकां पर्मनंट करतले, तांकां रेग्युलरायज करतले म्हणून तुमी उतार दिल्ले, पूण कॉन्ट्रॅक्ट अजून मेरेन कोविडा टायमार ज्या लोकांनी आपले भुरग्यांनी आपले जीवन आपले लायफ रिस्कार घालून जे काम केल्ले लोकांचो जीव वाटोवपाक लागून ते भुरगे अजून पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टारूच आसा. जाल्यार ह्या 18 ते 20 वर्सां ह्या विश्वजीत राणेन जीएमसीची हालत कितें केली. आयज बिचोले हॉस्पिटलांत गेल्यार तुका बिचोलीच्यान रोखडेच तुका आजिलोन धाडटा, आजिलोनच्यान तुका जीएमसीन धाडटा. त्या म्हणसर पेशंट गेलो. तुज्या बिचोलच्या हॉस्पिटलांत जावं तुज्या वाळपयच्या हॉस्पिटलांत कितें फॅसिलिटी आसा. मातसो पेशंट कलकलपाक लागलो की डॉक्टर कलकलता आनी ताका डायरेक्ट आजिलोन धाडटा ना जीएमसीन धाडटा. जाल्यार तुवें 17 ते 18 वर्सां लोकांक न्याय कितें दिलो. ह्या 17 ते 18 वर्सांक जे तूं हेल्थ डिपार्टमेंटाचे जे पाड घातले, जे हेल्थ डिपार्टमेंट तुवें काडले आनी आख्खे काडले आनी कॉन्ट्रॅक्टाचेर तुमी हे करून गेम करून दवरली. कसलेंय कितें व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट, वेलनेसाचो कॉन्ट्रॅक्ट, कॅन्टिनाचो कॉन्ट्रॅक्ट, वखदांचो कॉन्ट्रॅक्ट, सगळे काडून काडून आपले एजन्सीज तुवें करून दवरले. जे एजन्सीज तुका बरे भशेन पॅम्पर करता आनी तुजे सगळे कितें नीड्स आहा पळय ते पुरे करता, जे लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. आनी त्या सगळ्याचे जे ओव्हरहेड्स आसा पळय हे गोंयकार भोगता, गोंयकार पे करता. तुजें राजकारण चलोवपाक आयज गोंयकारांचे जिवा कडेन तूं खेळटा, गोंयकाराच्या पयशा कडेन तूं खेळटा, गोंयकाराच्या हेल्था कडेन तूं खेळटा आनी गोंयकाराच्या लायफा कडेन तूं खेळटा. हो विश्वजीत राणे आमकां सांगता आमचो आमदार आपूण ताका सिरियस एमएलए म्हणून ट्रीट करिना. तूं जर ताका सिरियस एमएलए म्हणून ट्रीट करिना जाल्यार तुका सांगपाक सोदता की तुका कोण सिरियस मिनिस्टर म्हणून ट्रीट करिना. कित्याक एक दीस एसेंब्लीन तूं बोवाळ मारता, दुसरे दीस माफी मागता. एक दीस वाक कसो उलयता, दुसरे दीस कोलो जाता. तूं लोकांचे फायली काडटा, फायली आपडटा, दुसरे दीस तेंच्या खांदार हात घालता. इतलो नालायक, इतलो लज नासलेलो, इतलो लाचार, इतलो लो स्टँडर्डाचो राण्याचो कोर तूं आमकां सांगता आमचो एमएलए ऑन सिरियस आसा, आमचो एमएलएन शिकपाक जाय, तेचें आपूण काम करचोच ना, तेणें इंटरफियर जावचें न्हू. जीएमसी म्हणल्यार कितें दिसलां तुका. राण्याचो मोकासो राण्याचो मोकासो दिसला तुका जीएमसी. हांगा लोकांच्या जिवा कडेन खेळटा ते जीएमसीन वचात, लोकांची जी हाल जाता थंय, लोक जे वळवळटात पळय ते पळोवन दुख्ख जाता. गोंयकारांक जे रडयतात पळय थंय तुमी फॅसिलिटी ना म्हणून, त्या लोकांचे हाल पळोवन एक्चुअली रडपाक येता, दूख जाता. आनी आयज पर्याची आमदार दिव्या राणे सांगता की लोकांचे एग्रीकल्चर आसा तितून जनावरां येता जंगली, ती नुकसान करता, तेचेर कितें तरी उपाय येवपाक जाय. हांव दिव्या राणेक विचारता की तूं आतां एमएलए आसा, तुजो घोव विश्वजीत राणे तो एमएलए आसा, लोकांचें नुकसान जाता, ह्या लोकांक तें कॉम्पेन्सेशन मेळटा काय नुकसान जाता तेन्ना. जेन्ना तेंच्या नांवाचेर जमनी ना, ते जागे तेंच्या नांवार ना, ते जे काजू रोयता, काजू करता, जी कुळागरां आसा, भाटां आसा, शेतां आहा ती तेंच्या नांवार ना, तेंची कृशी कार्डां ना, तेन्ना तेंकां कॉम्पेन्सेशनूय मेळना, 1 रुपयाची सबसिडी मेळना. आनी तुमी उलयतात जनावरांनी हें केलें. जे जनावरां करता पळय तेच्याकून 100 कोटीन चड
नुकसान तुम्ही तेंचे केलात. जनावरांक तरी ते रानान व्हॅल्यू आसा, पूण तुमच्या दरबारान 70च्या लोकांक व्हॅल्यूच ना. त्यांचो व्हॅल्यू कितें करून दवरल्या तुम्ही 70च्या लोकांचो? बशीन चडलो की 500 रुपया, बर्थडेक गेलो की पुलाव, चवथीक 1000 रुपयाचे घरा पॅकेट, हळदी कुंकवाक पराजी. ही लायकी तुम्ही 70च्या लोकांची केली. त्यांचे जागे तुम्ही नांवार करिनासतना असले चिरीमिरी गजाली त्यांच्या फुड्यान तुम्ही उडयतात, तांकां लाचार करतात, तांकां गुलाम करतात, तांकां दहशतीन, तांकां दादागिरीन, तांकां आपल्या हुकुमशायेन आपलो दबाव घालून, प्रेशर घालून तांकां मिटिंगेक हाडटात, तांकां भेशणयतात, तांकां धमकयतात आनी म्हणटा आमकां 17-18 वर्सां जालीं. ह्या 17 ते 18 वर्सांत तुवें फक्त लोकांक धमकयला, लोकांक फक्त धमक्यो दिला, फक्त गांवांनी बसी धाडल्या. ती आवय बाबडी एकटी आपल्या भुरग्याक नोकरी मेळपाक जाय म्हणून, एक बायल आपल्या भुरग्याचे फुडें कल्याण जावपाक जाय म्हणून, तुवें राग काडपाक जायना म्हणून ती आवय बाबडी कोणाची तरी भुरग्याची आवय ती त्या बसीन बसता आनी त्या मिटिंगेक वचोन नाइलाजान थंय खुर्ची तापयता. रिजन कितें? की आपूण जर त्या मिटिंगेक वचोन बसोंक ना जाल्यार हो विश्वजीत राणे, हो राण्याचो पोर आपल्याचेर राग काडटलो, म्हाजी कामां हाडून धरतलो, म्हाज्या घराचेर कंप्लेंट घालपाक कोणाक तरी लायतलो, आपल्या चमच्याक, आपल्या पट्टेवाल्याक, आपल्या भुरग्याचें काम करचो ना. हे सगळो भंय तुवें निर्माण करून दवरला आनी तेका लागून ती बाबडी बायलां आहा पळय, ती बायलां त्या मिटिंगेक वचोन बसतात. कोण तुज्या मोगान ना तुज्या बायलेच्या मोगान कोण त्या मिटिंगेक आनी हळदी कुंकवाक आनी बर्थडेक येना. वयता ते फक्त धमक्यो, धमक्यो आनी धमक्यो, धमक्याचें राजकारण. आनी जी विजिटींग कमिटी तूं सांगता आपूण करचो ना म्हणून, तुज्याच सरकारान 2013 विजिटींग कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली. तेन्ना विष्णू सुर्यावाग हो सांगेंद्रेचो आमदार तो हेड करतालो. तशेंच बाकीच्या हॉस्पिटलांकूय कमिटी केल्ले. जाल्यार आतां कित्याक जावपाक शकना? जर तेन्नाचो सांगेंद्रेचो आमदार तुमच्या सरकारान आसतना जर विजिटींग कमिटी जावपाक शकता जाल्यार आतां कित्याक विजिटींग कमिटी जावपाक शकना? तुका कितें लिपोवपाचें आसा? कितें फटोवपाचें आसा? कितें नागोवपाचें आसा? जीएमसीन कसलो तुका हात मारपाक जाय? हें उत्तर लोकांक जाय. तूं जर इतलो क्लियर, तूं जर 17-18 वर्सां राजकारणान आसा, आतां कितलीं वर्सां तूं हेल्थ मिनिस्टर आसा, तुजें जर काम सारकें आसा, तूं सारको क्लीन आसा, ट्रान्सपरंट आसा, जाल्यार तुका कसलो भंय आसा विजिटींग कमिटी आसपाचो? आनी तूं जो सांगता पळय आयज की त्या कमिटीचेर आमदार कित्याक, पॉलिटिशियन कित्याक, आमच्या कडेन डॉक्टर आसा, हें आसा, जाल्यार हेल्थ मिनिस्टर तूं रे कोण डॉक्टर? हेल्थ मिनिस्ट्री सांबाळपाक तूं दोतोर, तूं डॉक्टर, झाड्या पाल्याचो तरी दोतोर तूं? ती तरी कोल्हापूरच्यान सर्टिफिकेट हाडल्या तुवें दुसऱ्या भाशेन? जाल्यार तूं हेल्थ मिनिस्टर जावपाचो हें कशें तूं प्रूव करता, हें कशें तूं डिफेंड करता? आनी दुसरो आमदार आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीचें हॉस्पिटल आसा तेतून विजिटींग कमिटी मागता लोकांक न्याय मेळपाक जाय म्हणून, गोंयकारांक न्याय मेळपाक जाय म्हणून, जीएमसीन वयता तांकां प्रत्येक फावटी इनजस्टीस जाता तो न्याय तांकां मेळपाक जाय, जस्टीस तांकां मेळपाक जाय, बरी सर्वीस तांकां मेळपाक जाय. हें जेन्ना तो आमदार म्हणटा, फायट करता, जाल्यार तूं कित्याक हें नाका म्हणटा? तूं कित्याक हें आडयता? तुवें गेल्या फावटी एसेंब्लीन 2 दीस पयलीं आमकां चॅलेंज केलें की आमी मेजॉरिटी घेवन दाखया आनी मागीर उलया म्हणून. ती आमी चॅलेंज एक्सेप्ट केल्ली आसा. आतां आमी एसेंब्लीच्या पयलीं तुका सांगलेलें, तुका आनी तुज्या बायलेक सांगलेलें दोगांयनू की तुमी 70चे जे जागे
लोकांच्या नावार ना, तेका लागून तुम्ही असेंब्लीन उलोवचे, रेझोल्युशन घालचे, कायदो करचो म्हणून 17-18 वर्साचो तुजो एक्सपिरियन्स आहा तो लावचो तुवें आनी तांकां नावार तांकां मालकी हक्क दिवचो म्हणून, जाल्यार तो मालकी हक्क कित्याक दिवंक ना तुवें? ह्या असेंब्लीक फक्त नाका जाल्ले गजाली करून तुम्ही दोगांय जाणां कित्याक येयल्यात? ज्या बायलांक तुम्ही हेज हळदी कुंकवाक आपयता, ज्या बायलांक घेवन तुम्ही मिटिंगे करतात, तेंच्या वांगडा फोटो मारतात, तांकां बसी धाडटात, तांकां पाकिटां दितात, त्या बायलांक तेंच्या रावता त्या घराचो आनी ती जी काजू रोयता, शेत रोयता, कुळागर आसा, सुपारी आसा, त्या भाटाचे, त्या डोंगराचे तांकां मालकी हक्क तुम्ही कित्याक दिनात? म्हटल्यार तुमच्या राणे फॅमिलीन डिसायड केला की तुम्ही लोकांक गुलाम कशे दवरतले, लाचार कशे दवरतले, आनी तूं जो सांगता पळय आमी गायब जाता म्हणून, लोकसभा इलेक्शन येयलो की आमी डिसअपियर जातले म्हणून. अरे एक म्हादयचो एक पदयात्रा आमी काडली, चलत अर्दे वर सुद्दां जावंक ना, चलपाक आमी सुरू सुद्दां करूंक ना, जाल्यार तुवें सगळे पंचायतीचे तुजे जे कोण सरपंच कोण आसा पळय तांकां यूज करून, मामलेदाराक यूज करून, कलेक्टराक यूज करून, पुलिसाक यूज करून, सगळ्यांक यूज करून तुवें ती पदयात्रा हाडयली. म्हणजे तूं इतलो भिवकूट आसा की तुका एक सादी तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन गेल्ली पदयात्रा जी म्हादयक लागून आसा, ज्या म्हादयचेर पूर्ण सत्तरी डिपेंड आसा आनी ती सत्तरी उदकाक लागून रडटा, जाल्यार ते पदयात्रा तुवें हाडयली. हेच्या वयल्यान इतलें सिद्ध जाता की तूं आर्जीक कितलो भियाता. आर्जी जर अशी डेली जर सत्तरीन येयली आनी रावली आनी आमी जर एक्टीव जाले जाल्यार तूं कितें करतलो? हांव तुका सांगता, तुका 1 म्हयन्या भितर जर आमी रावले जाल्यार 1 म्हयन्या भितर बांबोळच्या खुर्साच्या ऑपोजीट जे IPHB आसा पळय मेंटलाचें हॉस्पिटल, थंय तुका एडमीट करचो पडटलो. तुज्या कडेन सहन जावपाचें ना, इतली कॅपेसिटी तुज्या कडेन ना, इतले स्ट्रॉंग काळीज तुजें ना, तुका IPHB एडमीट करचो पडटलो. एक एंट्री केल्यार तूं इतलो भियालो, इतलो तूं कोलकोल्लो, जाल्यार सदांच जर आमी हांगा येयले जाल्यार तुजी हालत जातली, मग तुका नाका जातलो जीव. आमकां 6,500 हांगा मतां पडली, त्या दिसा पासून तूं हांगा वाळपय दिसपाक लागला, लोकांक तुजें तोंड दिसपाक लागला, विश्वजीत राणे कोण हे लोकांनी पळोवपाक लागले, चपला घालचे आनी तुका चलपाक आमी लायले, तुका पोटल्यो घेवन लोकांचे तांदळाचे न्हेचे पोटल्यो घेवन लोकांगेर वांटपाक लायले, असली तुजी परिस्थिती गेली. स्वताक राजा म्हणटालो तूं, पूण तुका ह्या प्रजे वांगडा 70च्या लोकांच्या दारार हाडपाचें काम सद्या रेव्होल्युशनरी गोवन्सान केल्लें आसा. जशी मेळावलीची IIT लोकांनी घालयली, धांवडयली, तशीच 70ची गुलामगिरी लोक एक दीस घालयतले. आनी ते करपाक लागून जशे IITचो उजो आर्जीन पेटयल्लो तसो गुलामगिरी मुक्त 70चो उजो आर्जीन पेटयला. आनी जो पर्यंत 70 गुलामगिरी मुक्त जायना तो मेरेन हो जो उजो आसा तो आमी पालोवपाक दिवचे ना. तुवें आयज व्हडली मिस्टेक केली की आर्जीच्या MLAक अनसिरियस, नवीन आमदार, ताका आपूण सिरियस घेयना, तेणें शिकपाचें, असली उतरां जी तुवें काडली पळय ही परतून एकदां तुवें व्हडली मिस्टेक केल्ली आहा. आतां आर्जीचो उजो आर्जीच्या भुरग्यां कडल्यान, आर्जीच्या आमदारा कडल्यान, आर्जीच्या लिडरा कडल्यान जो जातलो तुज्या अगेन्स्ट, तो बेर करपाक, तो सहन करपाक तयार राव. आयज आमी जे गोळयेली भोंवताले, वाळपय भोंवताले, फाटल्यान CID, फाटल्यान पुलीस, सिव्हील ड्रेसान पुलीस धाडटा, आमचे फोटो काडपाक लायता, आमची न्यूज काडपाक लायता. तुका एक सांगता, ज्या पुलिसांक धाडलेले त्या पुलिसांक आमी डायरेक्ट सांगला, तूं विचार तांकां
ज्या पुलिसांक तुवें धाडले तांकां आमी डायरेक्ट सांगला की विश्वजीत राणेंक आमी सोंपयल्या शिवाय रावपाचें ना. तुमी जाय ते फोटो मारा, जाय तितलो रिपोर्ट दिया. तांकां हें सांगला की हो रिपोर्ट दिया की मनोज परब आतां 70 असो दहशत करतलो, असो तांडव करतलो की विश्वजीत राणेंक हँडल जावपाची ना. रिपोर्ट तुज्या कडेन तेंच्यांनी पावयला काय ना तो खबर ना. तेंच्यांनी जर पावोवंक ना जाल्यार हांव तुका सांगता ही मॅसेज आमी तुवें कोणाक धाडलेले पळय तेंच्या कडेन दिल्ली आहा. सो अशें चिंत तूं की पुलीस धाडटलो. केन्ना गेल्या फावटी आमी जेन्ना भोंवताले तेन्ना 2 गाडयो तुजे सदांच आमच्या फाटल्यान पुलिसांचे आसताले. 15-16 पुलीस तूं धाडटालो आमच्या फाटल्यान. तेन्ना जर हें रेव्होल्युशन बंद जावंक ना, तेन्ना जर ही क्रांती बंद जावंक ना जाल्यार ह्याय फुडें जावपाची ना. आनी ही क्रांती आतां खूब व्हडली जाल्ली आसा. ही चळवळ आतां खूब व्हडली जाल्ली आसा. ही चळवळ खूब फुडें पावल्ली आसा आनी हो उजो खूब व्हडलो जाल्लो आसा जो तूं पालोवपाक शकना. ज्या 70च्या भुरग्यांक तुवें आजून पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टाचेर दवरला, ज्या भुरग्यांक सेक्युरिटी म्हणून व्हरून दवरला, तांकां वर्साक 400 रुपयाची पगार वाड जाता. 3 ते 4 हजार तांकां फक्त वाळपय वचपाक, वाळपयच्यान जीएमसीन वचपाक जाता. त्या भुरग्यांक जे तुवें गुलामगिरीन धुकल्ला पळय, ते गुलामगिरींच्यान भायर आरजी काडटली. आयजी लाचारी तूं लोकांक करपाक लायता. जे पाप तूं करता ह्या पापाचो घोडो एक ना एक दीस भरतलो. तूं मागीर बंगालच्यान बाबा हाड नाल्यार आनी खंयच्या जुगनू बाबाचो लिंबू हाड. हे लिंबू तुजे एक दीस तुजेरूच पार जातले. हे 70चे जे देव आसा, जे जागृत देव आसा, तुका दिसता की आपूण तांकां बांदून दवरतलो. आपूण 70च्या देवांक जर बांदून दवरतलो आनी आपलें राजकारण करतलो जाल्यार लक्षांत दवर, ह्या 70च्या जागृत देवांक आनी देवस्थानांक बांदून दवरपाची लायकी तुज्या बंगालच्या बाबांक कडेन ना आनी जुगनू बाबाच्या लिंबूय कडेन ना. कंसाचोय टायम येयल्लो, रावणाचोय टायम येयल्लो, दुर्योधनाचोय टायम येयल्लो. तसो एक ना एक दीस तुजोय टायम येतलो. आनी तो टायम हो देव हाडटलो आनी तेचे मिडियम आरजीपी आसतली. आरजीचे क्रांतिकारी भुरगे आसतले. ह्याच 70चे, ह्याच मातयेंतले, ह्याच 70च्या रक्तांतले उगडास जातले. देव बरें करूं. लेट्स रेव्होल्युशन उजो.